अवघ्या दळातावन तुमका व्हिडिओ आणि प्रकरता 7 वर्ष झाली. मोगाच्यानो आणि मोसऱ्याळ्यानो साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो. तुमका मुजा कुकिंग चॅनलाक वेलकम. हे ॲक्च्युली चॅनल कुकिंग चॅनल नाही. हांव काल रांदता ते दला तोरेबिड्यान कोंकणीत व्हिडिओ करता. तशें जावन आज आमी रांदया दुक्रामास. DUKRAMAS is a staple food in Mangalorean cuisine आणि आम्ही कोडियाळगरांनी आज आयतार देखून दुक्रामास करणं जाल्यार दुक्रामासाक बेजार जायनागी देखून ह्या दुक्रामासाच्या समारंभाक तुमका समेस्तांक हांव हार्दिक स्वागत मागता. एक काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग. पहिलं सामान एकठांय करया. जे दुक्रामास इल्ले सॉल्ट अँड टर्मरिक म्हळ्यार मीठ आणि हळद ताच्या उदकांत इल्ले उपयेते आसा कित्याक म्हळ्यार ते फ्रीजरांत आसले फ्रोजन आयटम सो डिफ्रॉस्ट करते आसात आमी. शाबास. सो पळया युकेच्या दुक्रामासाक मँगलोरियन टेस्ट येतागी म्हणून कोडियाळची टेस्ट येतागी म्हणून पळया. हांगा हांवें सामान इल्लो इल्लो ओटू केला टेक्निकली. हांगा तुमकां दिसता पियाव आसा आनी आले आसा आनी लसूण आसा आनी मिरसांग आसा ग्रीन चिलीज. सो हांव ते खटकन पाटयता. हांवें तुमच्या जावन एक्सपेक्टच करूं ना की तुम्ही म्हाका आनी म्हज्या व्हिडिओक लायकच करूं ना म्हणून. पियाव कातर म्हज्या दोळ्यात दुकान तायली हांगा लायक करा वचून पहिले. पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा. मागीर दुक्रामास रांदा कळ्ळें न्ही. आतां हांगा पळया हांवें हांगा पियाव कंप्लिटली धाकटे पीसीस करूं ना कित्याक म्हळ्यार ते इरवून वतात. तशें जावन तुमी खाली 1 आनी 2 लायक क्रॉस सायनर तुमी कट करचे. 4 कुडके एका पियावाचे अर्ध्याचे. आणि हांगा पळया हांगा इल्ले आले इल्ले मिरसांग 4 मिरसांग आनी हांवें 1 मोई गार्लीक काण गेला. सो तातूंत तितल्यान तारलें आमच्या घरा सद्याक तशें जावन तितल्यान काण गेला. बट तुमी चड गार्लीक काण घेत. हांव चड आसलें जाल्यार गलती युजली कित्याक म्हळ्यार म्हाका गार्लीक म्हळ्यार जिवाची गांठ. कोण आयलो. हांवें आतां गॅस ऑन केला म्हळ्यार आतां तो ऑन केलो मात देखून सोंडी हांगा दवरते नातल्यार एनिवे हांवें 6 दवरला तूं 12 नंबर्स आसात म्हळ्यार मिड फ्लेमर. सो मिडियम फ्लेमर दवरचे. काल म्हळ्यार अबे जल्दी बोल. खायना बकवास बंद कर. आमी आतां इल्ले ताका ड्राय रोस्ट करूंक आसा. तशें जावन आमी उदोळ पियाव कातरलो न्ही आनी पुरो सामान आसा न्ही तो घालते वता तुमी पळयते वसा. ओके आतां म्हजो म्हणटो दिसना इल्लो वेळाक. ओके इल्लोसो पियाव. ओके आनी इल्लो इल्लो पुरो. ओके आनी इल्लो ओके पुरो. ताच्या उपरांत उदोळ गार्लीक कट केल्लाचे इल्लोसो गार्लीक पुरो इतलो. ओके मागीर हांगा क्लोव्स एक 10 मागीर इल्ले जिरे कितले म्हणून विचार नाका तितले. ओके मागीर इल्ले पेपरकॉर्न्स इल्लेशे. ओके पेपरकॉर्न्स म्हळ्यार घाल रे. पेपर म्हळ्यार घाल रे. मिरयां करेक्ट. सो मागीर इल्ले कोथंबरी. सो कोथंबरीची बिया 1 मूठ पुरो. मागीर काय घालून हांवें चेक्के. ओके इल्ले चेक्के सुद्दां पोता आमचे कडेन पळया. सो ते इल्ले प्रॉब्ली 1 टीस्पून तितले. सो कुडके जाल्ले ते घालता तेणे आसले. ओके ताच्या उपरांत ಬ್ಯಾಡಿಗೆ ಮೆಣಸು ಹಾಕಬೇಕು. आमच्या कಡೆ ಈ मिरसांग होल काश्मीरी चिल्ली आणि ಈ आसा रेड चिल्ली. सो म्हाका तू खंयची तीख चड आसा म्हाका गुर्तना देखून हांव इल्ले आसले इल्ले तांतले घालता. तुम्ही बॅडिगे मिरसांग घाला. ओके सो एक चूरसे म्हाका दिसता ही काश्मीरी चिल्ली चड तीख आसा म्हणून दिसता म्हाका 1-2 काडी हाडली म्हणून म्हाका इल्ले बेग दिसता. डर के आगे जीत है. आणि हे गेल्या 1 2 3 4 ओके आता हे पुरो तुमकां दिसता न्ही हांगा ह्या गांतू आसले पॅनांत आसले. तर बरो एक आनी इल्ले ड्राय रोस्ट करचे. सो तुमी एक वुडन स्पून काण घेया. नॉन स्टिक पॅन काण घेतना नातल्यार तुमी ते गश्टिता. ओके मिडियम फ्लेमर आसा आनी की तशें जावन इल्ले तुमी अशे केल्यार जाले.
ओके आता तुमका हांगा दिसता की लो कारण येता दिसता न्ही सो 3 ते 4 मिनिटां जाली ड्राय रोस्ट करणं करपे नाकात आचे तुम्ही पेस्ट करे जे देखून इल्ले पहिले निवंक सोडा मतलब तुमचे मिक्स उचलो का कुटी ते पॅन ओग्गी निवाना तशें जावन तुम्ही ते निवताना दुसरे काम करियेत दुसरे कालमणे काम आल्यार नातल्यार तुम्ही ऍक्च्युअली आता दुक्रमास कातूर न्हू कुक करायचे काम करियेत ओके हांव ते पहिले करता बिकॉज हांगा आता तितले ओगी निवते ना गरम आसा मस्तो ऑल्सो तुम्ही ओदोळ पळयले जाल्यार हांवें इतल्या सायडीर म्हळ्यार हांगा प्रिंट आल्ल्या सायडीर हांवें व्हेजिटेबल्स पुरो कातुरले सो मास आमी कातुरचे उलटा सायडीर ओके केदळाय वुडन बोर्ड आसा जाल्यार मासाचे लायक मासाचे आनी पुरो सेक्शन सेपरेट दवर न्हू व्हेजिटेबल आनी पुरो सेपरेट सेक्शन दवरचे कित्याक म्हळ्यार ते सीप इन जाता ताचे पुरा ज्यूस ओके सो वूड केदळाय समा क्लीन जायना अनलेस तुम्ही वूड उदकान घालून बेकिंग पावडर घालून मागीर हें करतात जाल्यार बेकिंग सोडा सॉरी रॉंग नंबर पूरा गेम समझ गया हम कौन फिरकी ले रहा है ओके एनीवे हांव दुसऱ्या सायडीर आतां मास्क कातुरता फायनली निवला ओके बट हांवें ऑलरेडी आतां काटकन दवरला न्ही दुकरामास कितले सोबी दिसता पळय दुकरामास एनीवे आता उरले ओदोळसो पियाव आनी खाले पुरो सामान कातुरलो पळय ते पुरो घाला तूं आसा ते उरले गार्लिक चिलीज आनी स्वाहा जिंजर सो पुरा खाली करा आनी तुका ताच्या उपरांत हांगा पियाव आसा न्ही सो फूल घालनाका एक 25% सेपरेट दवरा मागीर उरले एक 75% घाला ओके स्वाहा इल्लेशें दवरल्यार जालें उरले पुरो घाल्यार जालें ओके चड उरले हांगा ओके घालया पियावाक बेजार घालाक जावचें बेश्टें तरी स्वाहा एनीवे ओके घालो जालें पुरो घालें ठीक है इतलो उरलो हांगा ओके सो उरले पुरो घाले आतां तुमकां जाय मीठ ओके मीठ घालया मीठ कितलें जाय तितलें घालचें कांय बेजार ना ओके चड मीठ करनाका स्वाहा एज ऑलवेज तुम्ही इल्ली चड जाकेवलोंची हाय बीपीची मनशां चड सर्बीची मनशां जाल्यार इल्ले मीठ इल्ले उणें घाला ओके ओके घालते 2 बे लीव्स आनी इल्ले हळद इल्ली हळद कितली जाय तितली हळद इल्ली हळद पुरोगी पुरो ओके आता हाका इल्ले उदक घाला ओके सो हांव इल्ले केटलाचें उदक घालता बिकॉज वाय नॉट एनीवे इल्लेशें उदक ओके पुरोगी म्हणून हांवें उदक घालें तुमकां शेडे उदक घाली ताणें म्हाका कुकर बंद करूंक हेल्प केली कित्याक म्हळ्यार म्हाका कुकर बंद करूंक येना वाह दीदी दीदी वाह दीदी मिक्सी काडून घे आतां आनी ओदोळशे उडासाणे हे इल्ले ड्राय रोस्ट केल्ले सो तो कंप्लीटली निवला तें तशें जावन आमी आतां ते गंद करया ओके ओ पेस्ट करया सो तुमकां कितले व्हडले आयदन जाय तितले व्हडले आयदन काडून आमी काडून घेतया ओके हें सुरकूंक येता म्हाका Thank God. ते म्हाका कुकराचे इल्ले बेंक घालाक म्हळ्यार म्हजे एकल्या कजिनान एक पुटी लायक रांदतना ते फुटले ताचे उपरांत म्हाका इल्ले पुकू जाता बंद करतना ऑन करतना ओपन करतना सो ताका म्हाका इल्ले सुपरवायझर जाय पडटा तर बेटी तशें करून आज म्हजो कजीन आसा कांय प्रॉब्लेम ना ओके घालता हांव हें आता हाका एक कुडके कोई बात नहीं एक ल्हानसो कुडको ताचें नांव घाल मेरा नाम है बुल्ला रखता हूँ खुल्ला आमटान आमटान हाडलें इल्लें बरें पॅक केलां आमटान अशें दिसता हलवा बरें दिसता बट कांय नाका हलवा म्हणून चिंतून एनीवे ल्हानसो कुडको काडया ఎంతదా ఏం కోలే అంటాను मगर क्यों అసలు అంటాను గుడికేగా ఈ ఫ్రిడ్జ్ అని దొరల గడ్ బాబు నీగా అడుగుతున్నా एक ग्लास कुटतो काट कितला आहे ना तिथला आता इतलंच स्ट्रगलिंग प्रो मॅक्स
Still struggling. So it was not my fault. It was fridge's fault. Oh, yay! Kurko! Galia kuro. Thank you. आम्ही आता ग्रर करूया. The grr starts in 3, 2, 1. For the big reveal. Wow! पडले कलर पडला कलर. ओ म्हणजे बोट आहे. Sorry. सो यशे कलर येता नातला राचन की ब्राईट कलर येता बट कलर येना जाल्या वोट ना आमका गाले कलर आम करूंक आसा आमका दुकरामास जाल्या सेकंड सिटी आयली हांवें मिस केली आय मीन म्हणजे मंड्यार आसा बट हांवें व्हिडिओ काडूना ओके 3 सिटी जाली 2 न्ही हांवें मिस केले तितल्यांत सो आता लास्ट सिटी कमी राखते आका हांवें एकच काम दिल्लें सिटी मेज म्हणून लेट्स गो वाव कारण कैसे दिसता दुकरामास भजी नगडे दिसता कित्याक म्हळ्यार मसालो ना न्ही तुम्हें शर्म है कुछ? तेणे दुकरामास ना येणे आमचे सॅलडाक रेडी जाते या बेश्टे गंमत एक हो जाप दाखयता पळया विदाउट मसालो आता आमी ताका आमच्या मोगासो मसालो घालया वाव घालो मो लाईफान खाले वेस्ट करा मसालो केद्दाळे वेस्ट करनाकात ओके सो ब्रेक चिकन ब्रेकन घाला पुरा पुसून घाला आणि ताचे इल्ले उरताने तुम्ही इतले कितले एशे तेशे कन घाला रे ताका इल्ले उदक घाला आणि आलोन पुचिक कन घाला ओके हांव तशें करन येता तांकां दिसता की बुळबुळ्योंचे आमच्यान ती ग्रेवी इल्ली सड जाला बट आमकां तशेंच लायक आमी ब्रेड उठकोवचे सो आम्ही आका आळेन घालून बरे कन आलेले आमच्या बॅडगी मेणसूंतू तितले कलर ना सो गांवच्या मेणसूंतू इल्ले सड कलर आसा ही मलयाळीची मेणसू तशें जावन सो तुमच्या मेणसून कलर आल्यार कलर इल्लो ब्रायट येता नातल्यार येना आता आमी इल्लो सिरको घालया ओके इल्लो म्हळ्यार इल्लो पुरो दिसता आनी इल्लो घालया पुरो ओके आता परतून आलेया आणि कडी जायचे जाल्यार तुमकां तुमी अशेंत खायत इल्ले वेळ उकडून जाल्लो उपरांत कडी तुमकां इल्ली इरवाजी जाल्यार इल्ले मायक जायचे जाल्यार इल्ले वेळ ओपन दवरून उकडेल्यार जाल्यार मिडियम फ्लेमार ओके उर इल्लो पियाव असो उडास आहे तुमकां उडास हा मो अरे देवा बरें जालें आतां घाला तो आका एशेगन फिनिश जॉब डन आता बरें करन आले या परतून आनी एक 5-10 मिनिट उकडा पुरो त्या कशें दिसते आसा 2 मिनिटाच्या उपरांत फायनल वर्डिक्ट आमकां ही कन्सिस्टन्सी लायक जाला तशें जावन आमी ती कन्सिस्टन्सी जेवतात फाल्यां आनी इल्ले डार्क जाता आनी इल्ले थीक जाता आनी की टेस्टी जाता ते दुकरामासाची स्पेशालिटी दुकरामास जाले आमी आतां ब्रेड आनी इल्ले काकडी सायडीक घालून कुकुंबर तवशें खातात आनी शिकोना म्हणचे नाका दिस इज द बेसिक रेसिपी ऑफ दुकरामास सो कर्ण खाया यो गांवचो मसालो युकेच्या दुकरा वयर एक्सपेरिमेंट केल्लो तशें जावन ते गांवच्या बरें दिसाना बट टेस्ट रिमेन्स द सेम पळया आमचे लंच ब्रेड आनी मोगासो दुकरामास ओ लायक शेअर आनी कमेंट करूंक विसरा नाकात नातला परतून रट्टा पियाव कातरून बाय बाय Thanks. Love you.